म्हणजे सेंट फ्रांसीस झेवियर गोंयचो सायब हांकां जे अपशब्द दिल्या, हाका धरून हाडपाचो आमचो अटोताट प्रयत्न सुरू आसा. त्या कल्पीट कोण तो खत्तर बित्तर हेज्या घरा पर्यंत आमचे पुलीस पावले. ताच्या भावाक ऑलरेडी धरून हाडला की तेजो ताका स्क्रिप्ट बरोवन दिवपी, की तेजो व्हिडिओ भायर घालपी कितें तो, म्हणजे तेजो मास्टर मायंड तो आसलो अशें म्हणपाक कांय हरकत ना. तेकाय बी म्हणजे लुकआवट नोटीस जी आहा ती ऑलरेडी केल्या. बट हर तरेन म्हणजे पुलीस डिपार्टमेंट, क्रायम ब्रांच सगळ्या तरेन ताका पुराय बाकीच्या पुलिसांच्या सहकार्यान सोदता. लोकांनी थोडोसो संयम बाळगचो, कारण हांव लोकांक आव्हान करता. म्हाका खबर आहा, गोंयचो कम्युनल हार्मोनी आमी केन्नाच डिस्टर्ब करूंक दिवंक ना. आमी हिंदू, मुस्लीम, कॅथलीक आनी सा सहसा तरी कॅथलीक आनी हिंदू हे एकामेकाच्या प्रत्येक सणाक आनी क्रिसमसाक वचपी, चवथीक वचपी, दिवाळेक वचपी, तांच्यांनी त्या खातीर कम्युनल हार्मोनी डिस्टर्ब करची न्ही. हांव लिडरांकूय अपील करता आनी लोकांकूय अपील करता की तुमी म्हजेर विश्वास दवरात, कारण हांव तुमकां एक सांगता की आपल्या म्हापसा जाल्ली डकेती आनी हातूंत जाल्ल्या डकेतीक आमी म्हणजे पुलिसांच्या बरोबर कंटिन्युअसली आसून बांगलादेशांतल्या त्या सय जाणांक ऑलरेडी धरून ताका धरले आनी ताका हाडटाय बी, ताका शिक्षाय दितले म्हणून सांगता. आनी हो तर कोण एक खत्तर, ताका धरून हाडपाक चड उशीर लागचो ना. बट थोडोसो म्हणजे संयम जो बाळगचो पडटा, कारण पुराय कशें आहा, एका वेगवेगळ्यो टॅक्निक्स आसात, बट ताका धरून हाडटले 100%. लोकांच्यो भावना हेन्स फोर्थ अशा पद्दतीन कोणीच दुखोवपाचें डॅरिंग करचें न्ही आनी ही कम्युनल हार्मोनी मेंटेन उरची ही हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता. आनी परत एकदां हांव म्हज्या वाडदिवसाच्या निमित्तान तुमी शुभेच्छा दिल्या, पण ती आयजूच दिवन रावचे न्ही. फाल्यांय सगळे जाण, विजयाकूय निमंत्रण आसा, फाल्यां सगळे जाण 7 वरांचेर आमच्या रवींद्र भवनात येवचे इतकेंच सांगता आनी म्हाजी दोन उतरां पुराय करता. राजकारण सायडीक, पण सातत्यात गोंयकार जो आसा पळय न्ही, राजकारण मातशें सायडीक काडून बाकीच्या बाबतीत एक जाता. पण आयज कचऱ्याच्या बाबतीत चारूय आमदार राजकारण सायडीक दवरून एकी कडेन येवन तुमी जो उलो मारला सगळ्या खातीर, म्हाका दिसता निदान हेंच फोर्थ फातोर्डेच्या रस्त्यार कुडतरकारांनी उडोवचो न्ही किंवा मडगांवच्या रस्त्यार भायल्या खंयच्या पंचायतींनी कचरो हाडून उडोवचो न्ही ह्या लोकांक अपील करता आनी त्या बाबतीत सगळ्या जाणांनी सहकार्य करचें इतकें सगळ्यां कडेन मागता आनी म्हाजी दोन उतरां सोंपयता. देव बरें. तुम्ही पळयतात जीएनएच. छुप छुप के, छुप छुप के, छुप छुप के, छुप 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 के, छुप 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 के, छुप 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 के, छुप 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 के, छुप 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 के. अरे, आप लोग ऐसे छुप छुप के जो खा रहे हो? बीवी तला हुआ खाने नहीं देती. तो बीवी को बोलो पंचामृत के वुडन कोल्ड प्रेस ऑयल से खाना पकाए. नेचुरल प्रोसेस से बने ये सब तेल सेहत के लिए पोषक ही है. कुछ भी खाओ, लेकिन हेल्दी खाओ. हेल्दी यानी पंचामृत.